की जो ड्रायव्हर शेतान देवाना हांव हो कार्यक्रम सोंपल्या उपरांत म्हज्या कॅबिनान आसतलो याद म्हाका तेजें नांव सांग ताका सस्पेंड करता म्हाका यो आनी नांव सांग हांव खरेंच सस्पेंड करता ताका कारण तो जर देवाना आसत जाल्यार तो शेतान काम करपाच्या लायकीचो ना म्हजें सरळ म्हणणें आसा आनी ताका आयजूच करूंक लायता ओके दुसरी गजाल आसतलें हांव अशें म्हणना की सगळी कडेन 4-4 ट्रॅक्टर आसा अशें ना बट ताच्या व्यतिरिक्त आनी ट्रॅक्टर जरी दवरले आसत थोड्या जाणांक पाड संवय जाल्ली आसा आमचोच गव्हर्मेंटाचो ट्रॅक्टर मोडून दवरून मेरेर बसपाची हांव सांगता तांचे ही कुवत म्हणून तर आमी ठरयलें की एफपीओक म्हणजे शेतकारांकूच मालक करपाचें एफपीओकूच ओनर करपाचें तुमचें शेत आमी 90% ट्रॅक्टर दिता आनी ज्या एफपीओन किंवा ज्या ग्रुपात 90% ट्रॅक्टराच्यान एप्लाय केला आनी जर तुमकां 2 महिने मेळूंक ना म्हाका सांगात हांव ताका विदीन 15 दिसाच्या भितर तो ट्रॅक्टर जो आहा तो दिता 100% हांव सांगता आनी मेळूंक ना जाल्यार म्हाका विचारात कारण आमचें सरकार जें आसा हें शेवटी शेतकाऱ्या खातीर आसा तो फक्त म्हणजे सरकारी ऑफिसांत जें काम करता तांच्या खातीर न्ही तांचें काम तुमचें काम करपाचें आसा दे आर नॉट अ हें ते लोक सेवक आसात लोकांचें काम करपा खातीर तांकां अपॉयंट केल्या आनी लोकांचें काम करपा खातीर तांकां पगारूय दिता म्हयन्याचो म्हणून हें करपाची गरज आसा ताच्या खातीर कृपा करून जो उलयलो तो म्हज्या कडेन कॅबिनान येवन तेणी मेळचो कांयच हरकत ना आमी ताका जी पनिशमेंट दिवपाक जाय पळय ती पनिशमेंट हांव ताका दिता आयच्या कार्यक्रमांक कृषी पे चर्चा ह्या कार्यक्रमांक उलयता आसतना आमी वेगवेगळ्या शेतांतल्या विशयाचेर हांगासर उलोवपाचें आसा आनी म्हाका खूब बरें दिसता की सांखळेंतल्या ह्या हॉलांत मोठ्या प्रमाणात म्हणजे सांखळे बिचोलेंत न्ही तर गोंयभरांतले वेगवेगळे शेतकार एक व्हडा उमेदीत येयल्या की कित्या खातीर आयल्या तर आमी खऱ्या शेताचेर चर्चा करतले म्हणून खऱ्या शेताचेर चर्चा करता आसतना तातूंतल्यान आमी वेगळी कितें तरी मॅसेजूय घेवन वयतले वेगळी कितें तरी स्किमूय घेवन वयतले जेणे करून आमी ट्रेडिशनल एग्रीकल्चराच्या पासून आमी एक स्टेप फुडें वयतले आमी आत्ताच सायन केल्लो एमओयू ते म्हणजे भयणीक कदाचित इंग्लिशीन ते उलयले तेजी चूक आहा तेणी ते कोंकणीनूच एक्सप्लेन करूंक जाय आसलो एमओयू कित्याक सायन केला पण शेतकाऱ्यांक कळना जाल्यार ताचो काय उपयोग ना तो एमओयू जो आसा नॅपकॉन ही संस्था आमच्या डायरेक्टर एग्रीकल्चराच्या बरोबर आमी एक करार करता तो करार असो त्या करारा खातीर आमी पयशे मोडिना भारत सरकार आमकां पयशे दिता डिजिटलायजेशन म्हणजेच आमकां आमचे वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो तांत्रीक माध्यमांतल्यान आमी कश्यो करपाच्यो हे ते येवन झेडिओ ऑफिस आनी तेच्या सकयल लोकांक शिकयतले आनी त्या लोकां कडल्यान करून घेतले म्हणून हो करार आसा आनी ते इंग्लिशींतल्यान वाचून जावचें ना लोकांक बेजिकली कळपाची गरज आसा आमी ताका म्हणटा की लेटेस्ट टेक्नॉलॉजी अँड एमर्जिंग ऑपॉर्च्युनिटीज इन एग्रीकल्चर नवीन नवीन तंत्रज्ञान ज्याचो शोध लायता आनी जे शेता खातीर वापरता तेजो खूब उपयोग आमकां आमचो उत्पन्न वाडोवपा खातीर कशा पद्दतीन करपाचो हेजो उपयोग आमी सध्या करपाक जाय आनी तें तंत्रज्ञान आमकां समजून सांगपा खातीर आमचो झेडिओ आसतलो एसिस्टंट झेडिओज आसतलो कृषी मित्र आसतले हे मॅक्झिमम लोकां बरोबर कनेक्ट आसप हे तेंचें गरजेचें आसा हांव सातत्यान म्हज्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या जाणांक सांगता हांव कंटिन्युअसली उलयता त्या विशयाचेर की तुमी ऑफिसान बसून रावन एखादो झेडिओ काम करूंक शकना जो शेतान दिसपाक जाय गांवांत मिटींग घेता आसतना दिसपाक जाय पंचायतीन शेतकाऱ्यांची मिटींग घेवपाक जाय तांकां टायम टू टायम समजून सांगपाक जाय पडीक शेत कोणी दवरना तांकां लागीं हाडून कारण हांव स्वता एखादो शेतकरी म्हज्या मतदारसंघातल्या शेतकऱ्यांक खबर आहा जर तेंच्यांनी एखादें बरें कितें रोयलां आसत कितें रोवपाची सुरवात करता आसत जाल्यार हांव तेंच्या बरोबर वता विचारात तांकां एटलीस्ट सुरू तरी करूंक वता हांव अशें म्हणना की हांव टायम दितलो बट ताका वचून पळोवन एप्रिशिएट तरी करपाक जाय तेन्नाच आमच्या शेतकऱ्याक प्रोत्साहन मेळटलें हांव उदाहरण म्हणून सांगता की आमी कयराचें बरें काम करपी आमच्या बिचोले म्युन्सिपालिटीन समुद्र संपूर्ण अर्थ म्हणून खूब बरी एक कंपनी जी काम करता म्हणजे आमचो जो सगळो कचरो आहा ताजे 48 तासाच्या मदीं ताजें सारें जाता आनी वीथ सारें हें कुळागराक घाल शेताक घाल कित्याकूय घाल सगळ्या ओल्या कचऱ्याचें ओके हें तो करतालो 6 म्हयने हांवें वेगवेगळ्या जाणांक सांगलें मातशें वचून पळयात हें करात कोण वचूंक ना पयर हांवेनूच ठरयलें हांव पयलीं वयतलो म्हणून आनी डीएमए डीओपी सगळ्या जाणांक आपयले इन्क्लुडींग आमदार सगळ्या जाण थंय हजर पळोवपा खातीर पूण प्रत्यक्ष पळयल्या शिवाय इट इज नॉट पॉसिबल म्हणून म्हणजे डायरेक्टराक म्हणया की तांणी सगळ्या झेडिओक सांग की तुजो रिपोर्ट सेक्रेटरी निखील बाब नवीन आयिल्लो आसा आतांच म्हणजे आतां पर्यंत आयएस फक्त दिल्लीतले असले जाल्यार एक एकदां तांकांय बी थोडीशी लँग्वेजीचो प्रॉब्लेम आहा पण आतां आमचो निखील आहा म्हणल्या उपरांत निखिलूय बी वेळ पडलो जाल्यार ज्या ज्या तालुक्यांनी चड शेत जाता थंयसर तांच्याय कडेन वचून कम्युनिकेट करपाक शकतलो झेडिओ कडल्यान रिपोर्ट घेवपाक शकतलो आनी आमी म्हणजे अशें न्ही की हांव परत एकदां सांगता फाटल्या 7.5 वर्साच्या कार्यकाळात म्हज्या मुख्यमंत्री म्हणच्या कार्यकाळात खूब मोठो बदल एग्रीकल्चरात जाला हो हांव डेफिनेटली सांगपाक शकता